देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. जर तर आयच्या शुभ वर्ताचेर एक नदर घाल्यार जेजू आज आमकां हर एकल्यांक सांगता, अंतराळांनी पृथ्वी सरतली, पूण म्हजीं उतरां सरचीं नात. कित्याक जेजू अशें सांगता? मोगाच्या भाव भयणींनो, न्हीद जावन जेजू क्रिस्ताचेर कोण पुरा भरवोसो दवरून जियोन आसात, तांकां जेजू क्रिस्ताच्या येण्या विशांत, परतून येवच्या त्या येण्या विशांत जेजू हांगा विवारसून आसा. कितें हें येणें? कितो हो भरवोसो आमकां कळीत आसा गे. जर तर आमी जेजू क्रिस्तानंत विवारसिल्ले प्रकार जायतो लोक जेजूक सोदून वेता. कित्याक की म्हळ्यार नाश जावच्या उंड्या पासून. ताका जेजून तांकां सांगचें आमी पळयता जुवांवच्या अध्यायांत, तुमी नाश जाता तसल्या खाना खातीर वावुरचे न्हय. बगर वावुरजे तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाना खातीर. पळय हें खाण तुमकां जेजू क्रिस्त दिता. कितें जावन आसा तें खाण? मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें सासणीक जिवीत. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो आम्हा सर्वांक सासणीक जिवीत दिवंक मात्र. दुसरो खंयचोय जेजूचो उद्देश नासलो. देखून आज जेजू हांगा परतून स्पश्ट रितीन सांगता, हांव उलयलां तीं उतरां केदींच सरचीं नात. तीं मरनात. तीं सासणीक जिविताक तुमकां व्हरून वेतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सस्नीक जिविता विशांत आमकां कितली खबर आसा? कितली खबर आसा मोगाच्या भाव भयणीनो? आमी हर एकली जेजू क्रिस्ताक सोदून वेता ताच्या मोगान न्हय. बगार आमच्यो सगळ्यो कुडीच्यो कितें आशा आसात त्यो परिपूर्ण करूंक मात्र आमी जेजू क्रिस्ता चर्चीन येता. आज हांगा जेजू आमकां परतून एक पटी सांगता. आज परतून आमकां एक जागरण दिता. कितें गे म्हळ्यार तुमी तुमी त्या नाश जावंच्या तसल्या खाणापासत वावूर नाकात. पृथ्वी आणि तांतू आसले सगळे अंतरता. कितें? जर तर आमी नदर घाल्यार आमी मनशांच्या उतरां वयर भरोसो दवरता. मनशांची उतरां आमकां कितें हाडून येतात? मरण हाडून येतात, दूख हाडटात. बगार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूची उतरां आमकां सासणीक जिविता कुशीन आपोवन व्हरतात. ह्या उतरांचेर आमी नीज भरवोसो दवरला गे. जेजूच्या उतराचेर निरीक्षा धरून आमी जियोन आसा गे. ह्या जेजूच्या उतरां मरिफात आमकां कितें मेळटा? जेजूच्या उतरां मरिफात आमकां स्पश्ट पळोवंक मेळटा, कितें गे म्हळ्यार देवान म्हजो आनी तुजो कितलो मोग केला. हें आमकां जेजू क्रिस्ता मरिफात पळोवंक जाता. देव म्हळ्यार मोग म्हणून जेजू क्रिस्तांतय आमकां पळोवंक जाता. देवान म्हाका सस्नीक जिविताक हांवें पावा जाय म्हणल्या उद्देशानूच देवान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडुल्लो म्हूण आमकां पळोवंक शकता. न्हय मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी कितलें महत्व दिवन आसा देवाच्या उतराक. आमच्या जिवितांत कितलो महत्व आमी दिला देवाच्या उतराक. न्हिसावन आमी हांगा पळोवंक गेल्यार अंजुराचो रूख वा हेर खंयचेय रूख पळया. ताका अंकऱ्यो फुटोवन पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशा पुती येताना आमकां आमकां पळोवंक जाता. आमकां बाबार्तान कोण जियोन आसात. कितें आज सुचाना जावन आसात. हीं जातात. आनी हे बाबार्तान जियेतात पळय तांकां मात्र कळटा. कोण जेजू क्रिस्तांतय जियोन आसा तांकां मात्र कळटा. तांकां स्पश्ट कळटा जेजू खंडीत जावन बेगीनच येता. आनी ताचेर बाबार्थ दवरून, ताचेर भरवोसून दवरिल्ल्यांक सगळ्यांकी सोडवून मेळटा. पयलें कोण पुरो भरवोसो दवरून मेल्यान तांकां सोडवून उपरांत भरवोसो दवरून कोण आतां जियोन आसा तांकां. पूण जर तर जेजू क्रिस्ताचेर हो भरवोसो दवरून ही निरीक्षा नासतना जियेतात पळय, निरीक्षा नासतनाच जियेतात तांकां नास मात्र पळोवंक मेळटलें. आमेन.